माझं नाव सरफराज. ॲक्च्युली गाडी आयली आशिल्ली आमची, आयली ते माल लोड करपाक व्हरपाक. ते पयलीं तेणी फाटीं घेतलेले, मागीर मातशें नीट करपाक आमी ताका फुडें घे सांगलेले. तेन्ना परत फाटीं घेतला न्हू, आमी पळयलें की इंजिनान मातसो कितें दिसता. सेक्युरिटीन आवाज दिलो, "अरे, उजो लायलो, उजो लायलो, धांव धांव." तेन्ना तेणी पळयता ते हातान लायलें मातशें, ते बंद केलें, थंय बंद केलो. मागीर कितें जालें, ते एयर पायप आहा न्हू, ते म्हाका दिसता ते पिड्यार जाले. ते ऑटोमॅटिकली फुडें येवन हांगा उबे रावले. ओके, ही कंपनी खंयची हा? ते पर्ल इंजिनियरींग कंपनी, पीव्हीसी वेंचर. ते आमी कॉयल रेडी करता. ते ट्रान्सपोर्टाक ते आमी भायरच्यान गाडी हाडटा. ओके, सो माल भरपाक हाडलेली? भायर माल व्हरपाक आशिल्ली. ते ट्रान्सपोर्टान धाडलेले. ते आतां म्हाका दिसता ते लावचे पयलीं एक अर्दा वर पयलीं येयला तो. म्हाका दिसता ओवर हिट जावन ते जाला. ओवर हिट जाल्या. ओके, हे कितल्यांक जाल्ले? 8:35 सर. आमी कितें केलें, 8:35 उजो जालो न्हू, आमचो फायर कनेक्शन आहा फुल्ली, आमचो फॅक्टरी फायर आहा. आमी आमचो फायर स्टार्ट केलो. फायर स्टेशनाक आमी कॉलू केलो की आमचो उजो लायला, तुमी यो. ते येवचे पयलीं आमी कितें केलें, उदीक कितीक मारून सगळे काबर करून फिनीश केलो. ते पर्यंत सर आयलो, पळयलो कितें जाला, सगळें पळोवन सारी सारकी आसा सगळें. ओके, सो अंदाजे कितले लॉस जाले आता टोटल तुमकां दिसता? हांव नको सर, आतां कितले जाला, आतां आमी इतले एक्सपर्ट ना. पूण अंदाजे तरी आता पळयत जाल्यार आता फुडले? तेजे फुडले सगळे डॅमेज जाला सर. ते आता मेकॅनिकाक हाडून ते पळोवचे पडटले कितें जाला काय ना. मागीर आमी इन्शुरन्साक क्लेम करता. आमी पळयला की ड्रायव्हराक खूप हानी जाल्ली अशी दिसता. ना, ऍक्च्युली मॅडम, हेणी चूक केला. ते फुडें वयताना पळय, हेणी हेजे मोबायल काडपाक गेलो. आ उजो लागलो उजो म्हणून. लागलो तेन्ना तेणी मोबायल काडपाक गेलो. मोबायल इतले चड अशें ना. आमी मागीर ते म्हणले, आसूं रे, यो म्हणले. तेन्ना मातशें तेणी हे जालें. ओके. इंडस्ट्रीन पळयला जो एका ट्रकाक उजो पेटला, नेमकें सर कितें जालें आनी हो कॉल तुमकां कितल्यांक येयलेलो? हो कॉल आमकां येयलो 8:35 त्या टायमार. आमकां आमी डॉल्फीन सर्कला कडेन गाळी उजो पालयता तेन्ना आमी ते म्हापशाची गाडी ना पर्वरची गाडी हे केल्लो, कॉल केल्ले तांकां. आनी ते म्हणसर तेंच्यांनी फायर फायटींग जे के बीचे मनीस आसले बस, ते फायर फायटींग चालू केली तेंच्यांनी आनी तेंच्यांनी तो उजो पालयलो, कंट्रोलान हाडलो. त्या उपरांत आमी जेन्ना इलो पळय तेन्ना आमी पळयलो, उजो ऑलरेडी फिनीश जाल्लो आसा आनी कांय व्हडलें प्रॉब्लेम ना.